ही टाकी आयटी काढली काय एका हेजी गरज ना हरशी न्हू मोटराची एका मोटर बसून हे आता खंय ओडटा हे आता पाईपलाईन येला ही पाईपलाईन खंयच्यान येल्या काय आता ही मातयेन येले पाईप वाल बीन ही प्रायव्हेट लाईन आणि हे दिवपी आणि एका वायर ही खंयच्यान गेल्या ही पळय ही पोनाकल्यान भितून काढली आणि हो मीटर यांचो सो म्हटल्यार एका बीन मीटर बीन तांकां दिवं ना काय ते येयला तेका एका अशी पाईपलाईन कशी व्हरोंक शकता ते तांकां कनेक्शना ना काय आनी आयज म्हाका कॉल येयलो बिचोले हावजींग बोर्ड एरियेन जी टाकी बसयल्या WRDन त्या टाकयेचें कनेक्शन हावजींग बोर्डाच्या अर्द्या भागाक दिला आणि अर्दो भाग जो आसा रस्त्याच्या दुसरे वाटेन तांकां उदकाचें कनेक्शन दिवं ना म्हणून म्हाका तेंचे कडल्यान कळ्ळें तेन्ना हांगासर येयले आमी आतां PWDची वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आसा ते कितें करता खबर ना आतां जेन्ना ही टाकी हांगासर बसता तेन्ना खुबशे दुबाव येता ही येदी व्हडली टाकी वयर हांगासर बसयल्ली आसा ही कोणा खातीर सांगताना हावजींग बोर्डाक म्हणून सांगलें तशें फाटल्यान दिसता त्या ग्रावंडाची तीच परिस्थिती जाल्ली फाटल्या दिसांनी आणि ही आता टाकी जी बसयल्या ती हावजींग बोर्डा खातीर जाल्यार अजून पर्यंत तांकां कनेक्शन कित्याक दिवंक ना अर्द्या भागाक कनेक्शन कित्याक दिवंक ना तर हे प्रश्नचिन्ह उपस्थित जाता की खंय तरी ही टाकी बसयल्या ते टाकयेचे उदक दुसरे वाटेन वळोवन सायडीकली सरावंडींग एरिया आसा ताका एक नेट हाडपा खातीर डिमांड हाडपा खातीर केला काय कितें हे प्रश्न उपस्थित जाता त्याच बरोबर आमी थंयसर गेल्या उपरांत आमी नोटीस केलें की थंयसर पंप बसोवन थंयसरल्यान पायपां भायर येयल्यान दोन सायडीक तिका हें केल्लें पायपां दोन सायडीक डायवर्ट केल्लेली आसा जेन्ना आनी तांचो मिटर सुद्दां जो आसा PWDचो तो मिटर बसयल्लो आसा तो भायल्यान बसयल्लो आसा आनी वायरूय गेल्लेली आसा टाकी जी बसयता PWD ती टाकी अशी बसयता हायटीक बसयता आनी मागीर अंडर ग्रेविटी तें उदक लोकांच्या घरांनी वचपाक जाय मागीर कोणी ती मिटरांतल्यान आपली टाकी घरान बसोवन वयर पंप करता पण हांगा खंय तरी अशें दिसून येयलें की जी टाकी बसयल्या तितूनच पंप बसयल्या आनी काळो वेव्हार सरळ दिसून येता की तें उदक खंय बिल्डर लॉबीक सप्लाय करता काय कितें अशें आमकां दुबाव येता की दुबाव न्हू हे 100% तशेंच आसतलें की सायडीक कितें कन्स्ट्रक्शनां बीन जाता तांकां वळयल्लें आसतलें कित्याक ती पायपां मातयेंतल्यान पोनाक गेल्या मागीर सो आमकां दुबाव येवपाक लागले आनी हे फुडें ही जी पायपां जी येयल्या ती फुडें कनेक्शन दिवं ना तेजेर आमी आतां PWDचे वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट आहा ताका आमी अंडर RTI हे करतले मागतले की बिलां तेंच्यांनी जर पास केल्या जाल्यार कशी केल्या म्हटल्यार फाटल्या दिसांनी जवळपास म्हाका दिसता वर्सभर पयलीं सगळी सप्लाय दिल्ली मागीर टेस्टिंगूय जाल्लें पण आजून पर्यंत इतल्याच भागाचें काम कित्याक लागून उरलें काय हे दोळ्यार हात काडून खंय तरी टाकी जी आसा ती मागीर दुसऱ्यांक वळोवपाचो प्रयत्न करतले हे आमकां आमच्या तकलेन दुबाव येवपाक लागल्या सो आमी आतां हेका PWD वर्क डिविजन जे आसा वॉटर सप्लाय डिविजन जे आसा ताका आमी विचारतले जाप विचारतले आनी जर बिलां बीन आमकां चुकून हेजी कॉन्ट्रॅक्टराची जर बिलां सगळ्या एरियेची जर क्लियर जाल्लेली आसा बिलां थंय पडल्या आनी ती पास बीन जाल्लेली आसा जाल्यार खंय तरी ह्या जे रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटीज आहा तेंचेर आमी एक्शन घेवपाक सरकाराक जावं डिपार्टमेंटाच्या मिनिस्टराक भाग पडटले हावजींग बोर्डान गेल्या 5 म्हयन्यांक आमचे पायपलायन घातल्या नवी पायपलायन म्हणजे इल्ल्या वर्सां 3-4 वर्सां इल्ले आसात पायपलायन घालतात ते जाल्यार त्या पायपलायनीक अर्द्यांक टाकयेचें उदक दिलां आनी आमकां कमीत कमी 100 घरां 100च्या वयर म्हटल्यार तांकां उदक सप्लाय करूंक ना तेंच्या दिवंक ना टाकयेचें उदक दिवना डायरेक्ट उदक येता जाल्यार आमी PWDन वचून येयले ते कितें तरी सांगता आमकां मागीर करतले म्हणून आजून तेंच्यांनी कनेक्शन दिवंक ना तेन्ना ते मातशें पळोवपाचें आनी काय ही जी टाकी सांगली पळय आनी हो प्रकार हो आता कितलो टाइम जालो चलता जेन्ना नवीन बांदल्या ते तेन्नाच्यान चालू आहा कितली वर्सां जाली ना वरस सांगना 5-7-8 महिने 7-8 महिने जातले हां तेन्नाच्यान अर्धे कनेक्शन दिला अर्द्यांक दिवंक ना तुमकां दिवंक ना हावजींग बोर्डाक जें आसा पळय ते जेन्ना खंय तरी टाकी जेन्ना उदक जेन्ना पायपलायन फुट्टा तेन्ना कांय वेळ पर्यंत उदक सगळे कडेन बंद जाता पूण हावजींग बोर्डान अशें जाल्लें आसा की ही जी टाकी बांदल्या त्या टाकयेक लागून काही भागाक जो आसा 1/3 भाग जो आसा पळय त्या भागाक उदक मेळटा पूण 1/3 भाग जो आसा पळय
हेका 24 वरां किंवा 24 वरां पेक्षा जास्त वेळ सुद्दां उदकूच मेळना आनी आमकां डिपेंडंट रावचें पडटा. एक तर बांयचें उदक नाजाल्यार हेजे कडल्यान तेजे कडल्यान मागून घेवन उदक मागीर किंवा लिमिटेड उदक वापरचें पडटा. आतां अशें आयकपाक येयलां की हावजींग बोर्डाचे आमच्या थोड्या लोकांनी वचून कंप्लेनी PWDन केल्ली आसा, पूण ते कांय कानार घेयनात. ऑथॉरिटीनी एक्चुली येवन चॅक करपाक जाय, बाबा ते कॉन्ट्रॅक्टराचेर सोपयतात किंवा आपले ज्युनियर कोण स्टाफ आहा तांकां धाडटात आनी ते कशें चल्लां तें सुद्दां. हावजींग बोर्डा खातीर जर ही टाकी जर आसा जाल्यार हेजो मॅक्झिमम यूज जो आसा पळय तो हावजींग बोर्डाक मेळपाक जाय. जर मेगा प्रोजेक्टा सारके जर प्रोजेक्ट जर हांगा जर येयले जाल्यार तांकां जर उदक दिवपा सारकी आमची कॅपॅसिटी आसा की ना हें पयलीं व्हेरीफाय करपाक जाय. आनी तें जर कॅपॅसिटी जर तांकां जर दिवपाक जायना जाल्यार तसल्या प्रोजेक्टांक तेंच्यांनी परमिशन दिवपाक जायना. आमकां उदकाची सोय जी आहा ती पयलीं करपाक जाय आनी बाकीचें जें कितें तें उदक सरप्लस जर आसा जाल्यार कोणाक दिवपाक मेळटा जाल्यार दिवपाक जाय. आतां अशें आयकपाक येयलां की थंयसर पंप डायरेक्ट बसयला. आय डोंट नो दीस इज फेर, कारण जर पंप जर बसयला जाल्यार ग्रॅविटी फ्लोचेर जें उदक वॉटर सप्लायचें दिवपाक जाय ताका खंय तरी तेंचो फाटो दिलो असो वता, कारण तशें दिवपाक मेळना. ग्रॅविटीचेर दिवपाक जाय आनी जेनी कोणी आपणाक वयर चडोवपाक जाय तो संक आपलो घालून ताका पंप बसोवन येयला. डायरेक्ट पंप जर बसयल्लो आसा जाल्यार ऑथॉरिटीची पयलीं चॅक करपाक जाय आनी कोण रिस्पॉन्सिबल आहा ताका बूक करपाक जाय.